People of Seraulim and all the people who pass on this side, like Kolwa, Benaulim, Betalbatim. I thank the Prudent for their prompt action, for their prompt service which they have given, highlighted the road, and this and from today we are at least getting the road been done. I thank Prudent for all that. कांय दिसां फाटीं हो रोड आमकां प्रुडंट मिडियान आदार दिवन सगळे ऑथॉरिटी फुड्यान व्हेलेलो. जेन्ना प्रुडंट मिडियान हो रोड हायलायट करून सगळे ऑथॉरिटी मुखार व्हेलो तेन्ना सगळ्यांचे दोळे उगडले. जरूय आमी बोवाळ करना आसल्यार हे सगळे न्हिदलेले आसले ते जागे जावचे नासले. आमी तांकां जागे केले उपरांत जायते जाण हिंगा येवन आपणाक क्रेडीट घेवपाक लागले, पूण हे क्रेडीट वता चड करून प्रुडंट मिडियाक आनी गव्हर्मेंटाची ऑथॉरिटी. आमी कोणूय पॉलिटिशना फुड्यान वचोन पांय जोडपाची गरज ना. जेन्ना आमचे रेलेवंट ऑथॉरिटीज आसात तांणी हें काम करून आमकां दाखोवपाक जाय, आनी जेन्ना पब्लीक उठोवन बोवाळ मारता तेन्ना ते उठ्ठात. रस्तो करना जाल्यार धरणे धरपाची शिटकावणी कांय लोकांनी दिल्ली, मात पावसा पयलीं रस्त्याचें काम जालां तें पळोवन सारावलीकार सध्या धादोशी. We are very happy about it. We are not asking for a sky or are not asking for heaven. We are asking for day-to-day things, good roads, uninterrupted water supply and electricity supply. Now, for example, there is no electricity now. More than an hour or so, there is no electricity. What sort of government are we running? I mean, we aren't asking for any dole from government. We are asking for our basic needs: roads, proper security. The other day there was a robbery here. Where are our people doing? What are they doing? JICA pipeline घाल्या तेन्ना सावन रस्तो सामकोच काबार, कोणूच लक्ष घालपाक तयार ना म्हूण प्रुडंटान 28 एप्रिलाक रिपोर्ट केल्लो. म्हयन्या भितर काम सुरू जालें. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.